नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांतल्या 50 जिल्लो पंचायत मतदारसंघा खातीर 20 डिसेंबराक मतदान जातलें. वेंचणुकेची आचारसंहिता कालसावन लागू जाल्या अशें राज्य वेंचणूक आयुक्त मिलिंद डिसोजा हांणी सांगलां. राज्य वेंचणूक आयुक्त मिलिंद डिसोजा हांणी पत्रकार परिशदेंत वेंचणुकेचें वेळापत्रक जाहीर केलें. 1 ते 9 डिसेंबर मेरेन अर्ज भरपाची मुजत आसतली. 10 डिसेंबराक अर्जाची छाननी जातली. 11 डिसेंबराक अर्ज फाटीं घेवपाची तारीख आसतली आनी त्याच दिसा दनपारां उमेदवारांची वळेरी जाहीर करतले. 20 डिसेंबराक मतदान जातलें आनी 22 डिसेंबराक निकाल जाहीर जातलो. 1 ते 9 डिसेंबर सकाळीं 10 ते दनपारां 1 वरां मजगतीं वेंचणुके खातीर अर्ज भरपाक मेळटले. हो अर्ज भरपाचो काळ 7 दिसां खातीर आसतलो. 3 डिसेंबर ही भौशीक सुटी आनी 7 डिसेंबर आयतार आशिल्ल्या कारणान ह्या दिसा अर्ज भरपाक मेळचे ना अशें डिसोजा हांणी सांगलें. आचारसंहितेच्या कारवायेचेर नदर दवरपा खातीर आयोगान घोयटे पंगड आनी स्थिर पाळत पंगडाची वेवस्था केल्या. State Election Commission hereby declares the election schedule for the ensuing Jilla Panchayat elections 2025 as follows. The receipt of nomination will be from 1st, which is a Monday, to 9 December 10 a.m. to 1 p.m. 7 days except 3rd December being a public holiday, 7th December being a Sunday. Scrutiny of nomination will be done on 10, which is a Wednesday, 10 a.m. onwards till scrutiny is complete. The withdrawal of candidature will be on 11th December. The list of contesting candidates will be published on 11th December. The date of poll, as already said, 20th December. Timings are from 8 a.m. to 5 p.m. Date of counting is 22nd December 8 a.m. till counting is completed. The model code of conduct comes into force from today with immediate effect and shall be applicable in all the areas under the jurisdiction of North Goa Jilla Panchayat and South Goa Jilla Panchayat respectively. इफ्फीतल्या रोमटामेळ सर्तीचो निकाल जाहीर जावन सुयोग शिमगोत्सव मंडळ आडपय आगापूर फोंड्या ह्या पंगडाक 3 लाखाचें पयलें इनाम फावो जालें. श्री शांतादुर्गा बाबरेश्वर युवक संघ कळंगूट हांगा 2.5 लाखाचें दुसरें इनाम, जाल्यार श्री पायीक देव शिगमोत्सव समिती सांगे हांगा 2 लाखांच्या रुपयांचें तिसरें इनाम फावो जालें. ही सर्त 21, 25 आनी 26 नोव्हेंबराक जाल्ली. अंदू आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या उक्तावण वेगळे तरेन जालें. शिगमो आनी कार्निवलाची झलक प्रदर्शीत करून पोरणे सचिवालय ते मनरिजवण संस्थेच्या इमारती मेरेन चित्ररथ मिरवणूक जाल्ली. कांय पंगडांनी गोंयची संस्कृती आनी वेगवेगळ्या कलेचें सादरीकरण केलें. राज्यांत मुळाव्या शेतकरी क्रेडीट सोसायटींचो आंकडो वाडपा सयत तांकां वेवसायीक मळार नवे उपक्रम सुरू करपाक मेळटले. 2029 मेरेन गोंयच्या दरेक गांवांत शेतकरी क्रेडीट सोसायटी जातली. तशेंच जनौषधी केंद्र, गॅस एजन्सी, पेट्रोल डिझेल विक्री असो वेवसाय करपी संद तांकां मेळटल्यो. हे उद्दिश्ट साध्य करपा खातीर सहकार खात्यान तरेकवार खात्यांच्या अधिकाऱ्यांची समिती स्थापन केल्या. राज्याच्या सगळ्या पंचायत वाठारांनी उण्यांत उणी एक तरी शेतकरी सोसायटी वा क्रेडीट सोसायटी आसपाक जाय. तांचो वेव्हार वाडपाक जाय अशें केंद्रीय सहकार मंत्रालयाचें धोरण आसा. ह्या धोरणाची कारवाय गोंयांत लेगीत सुरू जातली अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सहकार सप्तका वेळार स्पश्ट केल्लें. सहकार सचिवांच्या फुडारपणा खाला समन्वय समिती स्थापन जाल्या. वेंचणूक वळेरेंतली खाशेली सघन सुदारणा म्हळ्यार SIR हाच्या दुसऱ्या पांवड्यार 99.53% मतदारांक गणना फॉर्म वाटल्यान अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. आतां मेरेन 50 कोटी 73 लाखां परस चड मतदारांक गणना फॉर्म वाटल्यात. तशेंच वट्ट 40 कोटी अर्जांचें डिजिटायझेशन केलां अशें आयोगान सांगलें. ह्या म्हयन्याच्या 4 तारखेक 9 राज्यांनी आनी 3 केंद्रशासीत प्रदेशांनी SIRचो दुसरो टप्पो सुरू जालो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां आपले विचार मांडटले. आकाशवाणीच्या म्हयन्याळ्या मन की बात कार्यावळीचो हो 128वो भाग. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचें पुराय नेटवर्क, AIR न्यूज वेबसायट आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपा वरवीं ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेरूय ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणीचेर हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. ललित यादवाची आक्रमक फलंदाजी आनी वासुकी कौशिक आनी अर्जुन तेंडुलकार तशेंच दर्शन मिसाळ हांच्या प्रभावी खेळान सय्यद मुश्ताक अली करंडक T20 क्रिकेट सर्तींत गोंयान चंदीगडाचेर 52 धांवड्यांनी जैत जोडलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 33.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. कांय प्रमाणांत हलके ते मध्यम प्रमाणांत धुके पातळूं येता अशें वेधशाळेन म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.